Galatians chapter 6 verse 2. एकामेकाचे ओझे ववया अशें क्रिस्तचे उपादेश तुम्ही पाळतेल्यात. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरीसपोर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमकां सांचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणे तुमच्या पुर्वजाकडे सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. John chapter 14 verse 8. हांव तुमकां आनता बरी सोडून वसना, हांव तुमचे सरशीन परतून येतलो. First Chronicle chapter 28 verse 20. उपरांत दाविदान आपल्या पुता सलमाक म्हळें, दृढ आनी तीर राव आनी कार्याक देव, भियेनाका वा धैर्यसाणी नाका, कित्याक सरेस्पोर देव मुसो देव तुजे सवे आसा. सरेस्परच्या मंदिरा खातीर करूंक जाय तें काम तूं सोंपयसर तो तुजो हात सोडचो ना वा तुका सांचो ना. First King chapter 8 verse 57. जशें सरेस्पोर आमचो देव आमच्या पुर्वजा सवे आसलो, तशें तो आमच्योय सवे आसो आनी आमकां तो साडिना जावं वा पयस करिना जावं. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सरेस्परा सांडून घालिनाय. Genesis chapter 28 verse 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळतलो आनी परतून ह्या देशांत फाटी हाडटलो. तुका बसयलेले ते सगळे सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. First John chapter 5 verse 15. आनी आमी मागलेलें कितें तो आयकता म्हूण आमी जाणा जाल्यार येदोळ ताचे लागीं आमी मागलेले आमकां मेळटले म्हूण खचित आसा. First Samuel chapter 2 verse 2. सरेस्परा सारको पवित्र कोणूच ना, तुजे भायर कोणूच देव ना, आमच्या देवा सारखे कडाप दुसरे ना. Psalm chapter 28 verse 2. तुझ्या पवित्र स्थानाच्या दिशेन हात उबारून हांव तुका बोब मारतना म्हज्या विनंतीचो ताळो आयकून घे. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक, हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वोमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण. First John chapter 3 verse 8. सो कोण पता करता तो देवसारचो, की त्या देवसा सुरवेर तावन पातकी, देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. Matthew chapter 8 verse 26. जेसून तांकां म्हळें, तुमी इतले भिजूड कित्याक, कितलो उणो बोवाड तुमचो. आनी उठोवन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सकट शांत जालें. Isaiah chapter 9 verse 5. आमकां एक बाळक जल्मला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरलां, विस्मीत बुद्धिनार, पदवेदार देव, सासनीक बाप, शांतीचो कुंवर. Psalm chapter 36 verse 9. कित्याक तुजे तें आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखतांव. Psalm chapter 46 verse 10. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया, राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ. Exodus chapter 33 verse 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांव सो तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. Sirach chapter 50 verse 23 and 24. तो आमकां आमच्या काळजाचो संतोष दिव, आमच्या काळार इस्रायलान तो शांती हाडू, ताची दया विश्वासीपणान आमचे सवे वस्ती करूं आनी आमच्या दिसांनी तो आमचे तारण कळू. Sirach chapter 39 verse 33. सरेस्पराची सगळीं कृत्यां बरी, योग्य वेळार गरज आसा ते सगळे तो दिता. Isaiah chapter 55 verse 11. तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना, मगार म्हजी खुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलें ते सगळें करता. Psalm chapter 46 verse 10. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया, राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ. Psalm chapter 12 verse 6. सरेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां, 7 पावटी उजान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. Psalm chapter 28 verse 9. तुज्या परचेक तारण दी, तुज्या दायजाचेर आशीर्वाद घाल, तांचो गोवळी जा, सदांकाल तांकां सांबाळ. James chapter 5 verse 6.
देखून तुमची पातका एकामेका उसान सांगा आणि एकामेका पासत मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळां दे. Psalm chapter 31 verse 16. तुझ्या सेवकाचेर तुझे मुखामोळ परसळू, तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 31 verse 3. करेस तू मुझे कडाप आनी मुझे कोटे, तुझ्या नांवा खातीर म्हाका सले आनी म्हाका वाड दखय. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाट सत आनी जिवीत. मुझे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापाचो शिवो वचूंक जायना. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरव्यान लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तो वळखतलोय. Psalm chapter 31 verse 24. सरेस्पराचे विश्वास दवरलेल्यानो देर घेया आनी तीर रावा. Psalm chapter 35 verse 22. तुवें सगळें केलाय, सरेस्परा उगो रावा नाका, सोम्या मुझे तांव पयस रावा नाका. Psalm chapter 38 verse 15. पूण तुजेर सरेस्परा हांव बरवसता, तूं म्हाका जाप दितलोय सरेस्परा म्हज्या देवा. Psalm chapter 2 verse 8. मुझे लगी माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Psalm chapter 37 verse 39. नीतिवन मनशाची सोडवण सरेस्परातावन येता, आकाताच्या वेळार तो तांचो आसरो. Psalm chapter 145 verse 3. सरेस्पर वरतो स्तुती ताका फावो, ताची वडवी काठापूंक नजो. Psalm chapter 146 verse 6. कित्याक त्यास्त देवान रचला सर्ग आनी संसार, दोर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळता. Psalm chapter 8 verse 1. सरेस्पर आमच्या सोम्या कितले वरते नांव तुजे सगळ्या पृथ्वीर, मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तरल्याय. John chapter 11 verse 40. जेजू तुका म्हणालो तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. Psalm chapter 6 verse 10. सर मुझे दुस्मान तरतरून लजे पडो, अचानक लजेन पडोन ते पळापळ गे. John chapter 1 verse 14. आणि सगदू मुनी चलो आनी आमचे मध्ये जियेलो, आणि कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाली. Psalm chapter 23 verse 1. सरेस्पोर मुसो गोवळी, कांयच म्हाका उणेना.